भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां म्हणटा साम चॅप्टर 21 वर्स 2, 3, 4. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयलाय, ताच्या ओंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. उत्तम आशिर्वाद घेवन तूं तांकां मेळोवंक आयलोय. आपूट भांगाराचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालोय. वसपोर ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें, तुवें तें तांकां दिलाय. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें, तुवें तें तांकां दिलाय. आज म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ दिता आसतना जे कितें आमी मागता देव आमकां फावो करता. जायते फावटी ते सुमेचे सकत अनुभव करता, जावं फुडें जायते फावटी आमी विसर पडल्या बरी करता. आज म्हणटा की वसपोर ताणी तुजे लागीं जिवीत मागलें, तुवें तें तांकां दिलाय. तांचे दीस सासणाच्या सासनाक वाडयलाय. तांचे दीस तुवें सासणाच्या सासनाक वाडयलाय. आज दाविदाचे किर्तनान अपुर्बायन म्हणटा, त्या खातीर आज आमी देवाक अर्घ दिवया. हो आयतारचो दीस सोम्याचे नदर लाव, ताचो उपकार आठव, ताका स्तुती कर. आयचो दीस आमी आराम करता आसतना ताची मजत आमी मागून घेवया. कित्याक तो मजतदार जावन आसा, आमकां आदार दितलो जावन आसा, आमकां राखतलो जावन आसा, आमकां सांबाळटलो जावन आसा. आयचो दीस तुमच्या जगणेकलोचो नंदन जावन दी. आज खंयची कामां तुमी हाताक घालतात ना खंय वचूंक चिंतात, तुमचो वावर तो सफळ जावन दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे मागता आसतना म्हणी आयचे जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें म्हणून ह्या गायनाद्वारे जेजूक अर्घ दिवन म्हणी ह्या वेळार. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. परत म्हणया आमी. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. परत म्हणया आमी सगळी. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. मोग तुजो तुझ्या कृपाच्या
तुझे सगळ्यात आमचे देव जेजू जेजू आराधना स्तुती तुका तुका स्वागणे जेजू Mokalzan petonaso sasan paso tuso जेजू मुझे दई Jesu mujhe tai ani hau tache tai ani maka nai gayude Jesu maka sai ani hau takasai jiye na hau tache vide प्रेज द लॉर्ड मुझे मगाचनो गायन ते म्हणला पळय जेजू मुझे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय म्हणय आमी सोमये ते रावंक जाय सोमी आमचे थंय सदांच आसा हांगाचे दोन टेस्टमनी आमी आयकुया ते जेजूक आमी अर्घ दिवया हांव सोमया जेजूक अर्घ दिता आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेता म्हजें काम गेल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी मागण्याच्या पंगडाक मागोवंक विनंती धाडली आनी तांणी म्हाका द्वितीनियम 31:6 आनी नाहूम 1:7 देवाचें उतर दिलें आनी हांव सदांच मागतालीं आनी म्हज्या सोमया जेजून म्हाका एक बरें काम फावो केलें तशेंच ही मागणी हांव फाटल्या 11 म्हयने जावन आयकतेच आसा जेजून म्हाका मागिल्लें ल्हान आनी व्हड सर उपकार फावो केल्ल्याक देवाक जावं अर्गां होगलाप महिमा तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याच्या पंगडाक देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड थँक्यू जेजस हांव बॉम्बेतावन म्हाका केल्ल्या उपकाराची साक्ष दिवंक आशेतां कोविडाच्या वेळार म्हजें काम गेल्ल्यान म्हाका PFतले पयशे काडूंक जाय आसले नांवान करेक्शन करूंक आशिल्ल्यान हांवें PF ऑफिसाक डिक्लेरेशन 2 फावटीन धाडलें जाल्यार करेक्शन जावन नातलें हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक म्हजें पेटिशन धाडलें आनी म्हाका Psalm 46:1 Micah 7:7 Psalm 46:7 आनी Psalm 50:15 वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी हांव तें सदांच रिपीट करून आसली आनी तिसरे फावटी नांव करेक्शनाक धाडलें आनी आतां म्हजें नांव करेक्ट जालां म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा हांवें म्हज्या भावाच्या बऱ्या भलायके खातीर पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका जेरेमिया 17:14 वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी हांव सदांच रिपीट करनासली आतां तो बऱ्या भलायकेन आसा तितलेंच न्हय आमच्या कुटुंबाक मागण्या द्वारे मस्त बरेंपण लाभलां त्या देखून डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी तांचे पसत मागतां थँक्यू जेजस प्रेज यू जेजस अडोर यू जेजस हालेलुया ह्या सकाळीच्या वेळार 5 पासून आमी जण एकले विस्वासान आनी वडाताळान म्हणया Psalm chapter 141 verse 8 तुका सर्वेस्परा मुझे देवा मुझे दोळे उबारता तुका शरण येता म्हजो जीव सांबाळ Psalm chapter 141 verse 2 दुपा बरी मुझे प्रार्थना तुझे मुखार करून दी मुझे उबारलेले हात तुझे मुखार संजेचे भेटोवणे बरी जावं दी Psalm chapter 121 verse 7 and 8 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ Deuteronomy chapter 28 verse 8 तुझ्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो Psalm chapter 124 verse 8 सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार प्रत्येक तरां देवाक अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया परत प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव फ्लॉसी हांव म्हज्या नेव्यो राहुलाची साक्ष दिवंक खुशी व्हरतां राहुल जर्मनींत वस्ती करून आसा ताका काम मेळच्या खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक पिटिशन घाल्लें आमकां ब्रदरान देवाचें उतर दिल्लें तें आमी सकाळीं तें उतर रिपीट करन आसल्यां तो 5 म्हयन्यांतावन कामाक ट्राय करनासलो आनी ताणें मस्त इंटरव्यू एटेंड केल्ली आज ताका काम फावो जालें देखून आमी धन्य देवाचो उपकार बावडटां
आणि ब्रदर प्रकाश आणि ताच्या टिमाच्या सगळ्यांकी देव बरें करूं म्हणटा आणि तुमचे पासून सदांच मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, वी लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव एमिलिया मंगळूरतावन म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पुताक जेजून केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुतान हायर स्टडीजाक म्हूण विजाक एप्लाय केल्लें. आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक विनंती केल्ली. तशेंच तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. साम 91:15 आनी साम 121. आमी हें सदां रिपीट करतले हांव. तरी पूण विजा रिजेक्ट जाल्ली. हें आयकून म्हजो पूत अपसेट जालो. तशें मस्त बेजाराय भोगली. पूण परत आमी ब्रदराक फोन केलो. ताणें आमकां लूक 1:37 आनी साम 130, 1 and 2 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करनासले हांव. सर्वेस्पर देवान हायर स्टडीचे विजा दिवच्या बदलाक कामाची विजा फावो केली. आयसाया 48:17 इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां. तुवें चलोवंक जाय त्या वाटेन तुका चलयतां. तशें ताच्या वाटेन आमकां चलोवच्या धन्य देवाक म्हज्या काळजांतावन अर्गां, होगळाप, महिमा आनी स्तुती जावं. तशेंच आमकां देवाची लागशिल्ल्यान वळखून दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी पाद्र्याबांक, तशेंच विणुणे पंगडाच्या सर भावा भयणींक आनी गायन कर्ण हरसूंच्या भावा भयणींक सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांक सदांच बरी भलायकी आनी पवित्र आत्मो तांकां दाराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागता. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, अडोर यू जीसस, मॅग्निफाय यू लॉर्ड जीसस. हालेलुया, हालेलुया. या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराचो आज आमी नियाळ करता आसतना रिव्हेलेशन चॅप्टर 21 वर्स 1 to 4 पळय. हांवच्या उगडापणांत 21 वळी 1 to 4 तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली. पयलांचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली, दर्योय नांच जाल्लो. वर्स 2 आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुजलेम देखले. होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोवन आयते जाल्ले ते सर्गावयले देवाक तावन देंवन येतले. वर्स 3 आनी सिंहासना कुशीन तावन येतलो एक व्हड ताळो. हे परी म्हणालो, आतां पुणी मनशां मदें देवाचे बिडार जाले. तो तांच्या मदें रावतलो आनी ताची परजा जातली आनी तो तांच्या मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. तो सदांच जियेता तो देव जातलो. वर्स 4 तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडटलो. मरण वा वेळाप आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेलो. पळया, जुवांवच्या उगडापणांत जुवांक एक दर्शनान देवान दाखोवन दिलें की तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटले. तांच्या दोळ्यांतले दुकां. आज आमी कितली भाव भयणी दोळ्यांत दुकां गळोन आसा. कित्याक हांव थोडी फोनां उखलता कळटा की आज कितली भाव भयणी आमी रडोन आसा. जांफ्रो आज तुमचो रिपोर्ट सारको येवना म्हणून. जांफ्रो आज तुमी कश्टान आसा म्हणून. जांफ्रो आज इराण आसा म्हणून. जांफ्रो हाता गेली कामां तुमची पोंता पावना. जांफ्रो विंगड समस्येक तुमी कारण जाल्यात. आज देवाची उतार आमकां म्हणटा. एक दैनादीक बळवंत उत्तेजनाचे उतार जावन आसा. हे तांच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटलो. मरण वा वेळाप, रडणे वा दूख आनीकी आसचे ना. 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 केदाळा. पळय हांगा म्हणटा की देवाची उतार 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्तांतय जियेता. क्रिस्तांतय हर एक दिसा आमी क्रिस्तांतय जिवंक जाय. आमी कामांत जियेता. आमी 12 घंटे 13 घंटे काम करता. आमचो बिजनेस करता आनी सगळे आमची दिसपट्टी कामां सगळे आमी करता. करीचे बरें काम करूंक जाय. दिसपट्टो ग्रास जोडूंक जाय. दिसपट्टे काम आमी करूंक जाय. सगळें करूंक जाय. जाल्यार हर एकांत आमी दिसान दीस क्रिस्तांतय जिवंक जाय. जांफ्रो 12-13 घंटे काम करता आमी. जांफ्रो हर एक दिसा आमचे राटवळे मग्न जावन आसा. सगळे कर्ण
आमी क्रिस्तांत नातले वयस जाल्यार आमी चिंतून पळोवंक जाय, आमी चिंतून पळोवंक जाय. आज बापूरबाई सांग पावल कुरिंदरांच्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 म्हणटा की आमकां तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांत जियेता तर तो एक नवी रचना जाता. पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाले, सगळे नवे जाले. आज नवे जावंक जाय, आमी नवी जावंक जाय, नवी जावंक जाय. त्याच वाटेर म्हज्या मगचे न्हू वेगळी आमची जिविताचेर आमी नदर घालया. हर एक दिसा आमी तेच करनासाव, मागीर आमकां निरासपण, दोळ्यांतली दुखागळान आसा, असमाधान, बेजाराय. आज म्हज्या मगचे न्हू कितले लोकांच्या दोळ्यांतले दुखां गळोन आसा, कित्याक हाताखाली कामां जायनात. पयल्या सुवातेर आमी क्रिस्तांतय जियेतावंगी, सोम्यातय जियेतावंगी. सोम्यातय जियेल्लो व्यक्तीक नवो उजवाडांतय काळोख रावंक जायना. कित्याक सोमी जावन आसा उजवाड. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला म्हणटा जेजू. जुवां प्रमाणे शुभवार्तांत 8व्यान पळयल्ले वयस जाल्यार तुमकां बापूरबायन कळटा की त्या सुवातेर जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. जर आमी उजवाडांत आसाव म्हळ्यार जेजू थंय आसाव जाल्यार काळोखाच्या निर्फळ कामाक आमी पाट करूंक जाय. काळोखाची निर्फळ कामां आमकां उदरगती वचूंक दिनात. काळोखाची निर्फळ कामां आत्मिकता सकयल घालतात. काळोखाची निर्फळ कामां आमकां देवातून विंगड करतात. त्या खातीर आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां कोरिंदराच्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांतय जियेता, क्रिस्तांतय जियेता म्हळ्यार उजवाडांतय तो आसा. उजवाडांतय आसा म्हळ्यार काळोखाक ताणें पाट केला म्हूण अर्थ. काळोखाक पाट करूंक जाय म्हज्या मोगाचें. आज आमी मागया ह्या आयताराच्या दिसा आमी सोम्याक थोडो वेळ दिवया. आज आयताराचो विशय घेवचो दीस जावन आसा. आज जावफ्रो आमचो शाबत म्हणल्यार आयतारचो भाग्यवनपणी सांबाळ. आमी आज कामाक वचनासतना घरा आसा जावफ्रो कुटुंबा सांगा थोडो वेळ मागणें करया. कुटुंबा सांगता जेजूक आराधन करया. आज त्या सोम्यात एक जावन रावया. आमचे उण्यापण, आमचे अस्कत, आमची इरारे बेसरे त्या सोम्यात आमी समर्पीत करून दिवया. परतून जॉन चॅप्टर 16:20 म्हणटा की सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतला पूण संवसार तवळ कुशाल भरीत आसतलो. तुमी दुखेस जातल्यार पूण तुमची दुखां संतोशान बदलतले. तुमची दुखां आज संतोशान बदलतली. आज तुमची दुखां गळची ती थांबतली. कित्याक तुमी क्रिस्तांत रावतात, तुमी क्रिस्ता वळखून आसा, तुमी क्रिस्ताक आराधन करनासता. क्रिस्ताचें भाग्यवनपण तुमी अनुभव करूंक तयार जाल्यार दोळे आमचे धांप्या म्हज्या मोगाचे न्हू. हात आमच्या काळजां दवरया. एक घडीभर मागया मोगाळा जेजू. आज तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. तुजे थंय रावूंक, आज तुजे थंय जियोंक म्हाका तुवें आपोवणें दिलाय. सुम्या म्हजे कश्ट, दूख, इरारे, बेजारे, अस्कत, असमाधान, सगळे अडकळे, उण्यापण हे सगळें हांव तुज्या मुखार उबारता. जेजू जायते पुटी तुजे तर हांव विंगड जाला, पयस गेला. आज हांव मागता हांव जेजू कितली पण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणचित्रांत लास्ट स्टेजीर आसात. कितली बाबडी तळांत दुखां गळोन आसात, कितली पण कश्टान आसात, कितले बाबड्या विजा खातीर वेट करून आसात. कोणाची इंटरव्यू आसा आज, कोणाची एग्जाम आसा आज. एग्जाम फॉर खंयचे कार्य तुमी हात घाला. पावस येता की विंगड भिरांत तुमच्या काळजांत आसा. आज तसो जेजू राखून वतलो. मोगाळा जेजू हे सगळी समस्यो, हे सगळी गरजो, हे सगळी मांडवळ हांव तुज्या मुखार उबारता. कोणी आज हॉस्पिटल एडमीट जावं आसा, कोणीय आज ब्लड दिला रिपोर्टा खातीर, जावं टेस्टा खातीर, जेजू तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तुजी कृपा तांच्या जिवितांत देवय सुम्या. तुज्या रक्तांत तांकां नितळ कर. सगळ्या वायटांत निवार, सगळ्या सांकळांत सुटका पळय. तुजी गुणजोची सकत, तुजी आशिर्वादां बेसमां जण एकल्याची जिवितां वळोवन दी. सर्गीची सकत जण एकली ह्या सकाळची अनुभव करून दी. म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. हालेलुया, हालेलुया. सुम्या तुज्या स्पिरिटान भर, तुज्या आमोदिकांनी भगवंत रक्तान नितळ कर. सगळ्या बंदकणींत आमकां सुटका पळय. आयचो आयताराचो दीस आशिर्वाद असो, बेसम असो जावं दी. सगळ्या सांकळांत आमकां निवार. म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आयतारा जेजूक आमी अर्घ दिवया, वाकणया आनी दिनवास या. तशेंच आमी तुमकां अनाउन्स केल्लें खंयचीय आमी पेटिशनाक रिप्लाय करूंक आनी
थँक्स ब्रदर, गॉड ब्लेस यू ब्रदर, खंयचे पोस्टर घाली नाका. तुमकां खंयचे पेटिशन नंबराचे पेटिशन करून त्याच नंबराचे घाला. खंयचे टेस्टिमनीचे नंबर टेस्टिमनी त्याच नंबराक घाला. 97 खंयचे घाली नाका, खंयचे घाली नाका. 97 कॉल करा, व्हॉट्सअप कॉल करा, आमी घालतले, आमी तुमकां आन्सर दितलो. पेटिशनाचे नंबर हांगा आसा पळया, तांचे पेटिशन घाला. टेस्टिमनीचे नंबर टेस्टिमनी घाला. टेस्टिमनी घालता आसतना कितलाय लोकांचो पोर आमी 300 टेस्टिमनी चेक केली, सगळो बॅकग्रावंड वायज येवन आसा. यूट्यूबार घालता आसतना आणखी चड नॉयज येता आसा, तो आयकोंक बरें लागना. इल्ले फॅन बंद करा. जेजूक अर्घ दिवंक आसा तुमकां, ताजी साक्षीदार जावंक आसा तुमकां. त्या खातीर बऱ्या रितीन एक फॅन बंद कर, बऱ्या रितीन आवाजांतलो सुवात पळोवन बऱ्या रितीन रेकॉर्ड कर. एक 2च मिनटां आमी लोकांचो भावार्थ वाडोवन दी. आज तुमी तांकां अपुर्बेची साक्षीदार जावंक जाय. त्या खातीर दयाकन पळया, टेस्टिमनी धाडटा बऱ्या रितीन क्लीन रितीन बरें करून धाडा. आनी आमी तुमचे ते निरंतरी मागतले. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. आमेन. हांव गाब्रियल टेस्टमनी दिवपा सोदितां. म्हजो पांयो हसतालो आनीक दुखतालो जायत वर्सां. हांवें दोतोरा दाखोवन हें केलें, क्रीम लायली, जायत हें केलें, पूण जावना. लास्ट हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायलें आनी तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव रिपीट करीत रावलो. तेजे उपरांत थोड्या दिसान म्हगे पांयो सायंक नॉर्मल जालो. हांव थँक्यू फादर, थँक्यू जेजस, थँक्यू होली स्पिरीट, हालेलुया हालेलुया. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रकाश ब्रदराक आनी तेजी टिमीक. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हजें नांव हेमेलिया आसा. म्हाका 2 टेस्टिमनी दिवंक. एक म्हजे पुताचें. लास्ट फेब्रुवारीचे म्हयन्यान म्हज्या पुताक अचानक राती तो कामातून आयलो, ताका एकदम बरें नासलेलें. अनकॉन्सर्वेशन आहलो, तेजे हाडद्यान दुखतालें, ताका कशें तरी जातालें आनी तो रडतालो आनी वोंकोन ताका हें जालें. सकाळीं हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करपाक म्हजो पूत म्हणटालो, मम्मी म्हाका जाय. म्हणलें ना पुता, काले जावचें ना, कित्याक आमकां तो वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळा, आमी रिपीट करया. आनी आमी रिपीट करता गेले. सांजेर म्हज्या पुताक बरें जालें. कित्याक गेले वर्स पण म्हज्या पुताक हेच कंडिशन आहलें. तो ICUन आसलेलो. 48 आवर्स अनकॉन्शियस. पण हे टायम देवान ताका राखलें. म्हणून थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. सेकंड टेस्टिमनी म्हजे नेबरची एक भयण आसा, ते सीक आसलेले, ताका ICUन दवरलें. तेजे दुयेन म्हाका फोन केले, आंटी मम्मी सिरियस आसा. हांव हॉस्पिटलान गेलें तर ताणें म्हणलें, डॉक्टरान म्हणलें आतां काले गॅरंटी ना. तेजी बिटींग एकदम फास्ट जातालें बीट. आनी मागीर ताका डायबिटीस वाडलेले आनी ते अनकॉन्शियस जालें. ते काले उलयता ते काले ना, एकदम कोणाक वळखान नासलेले काले ना. हांवें म्हणलें भिया नाका, आमी ब्रदराक फोन करया. हांवें ब्रदराक मॅसेज केलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, Psalm 46 ते रिपीट करूंक सांगलें. हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड हांवें ते हॉस्पिटलान वचून ते रिपीट करता गेली आनी घरा येवन पण रिपीट केलें. सकाळीं म्हाका चेडवान फोन केलो आनी सांगलें, आंटी म्हजी मम्मी बरी आसा आनी डॉक्टरान ताका फाल्यां डिस्चार्ज दिता म्हणला. आय एम थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. इतले व्हडले उपकार केल्ले देवाक आमी मनातून हांव आर्गां दिता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. थँक्यू प्रकाश ब्रदर, तुवें आमकां ह्या जाग्यार वर्ड ऑफ गॉडाचें म्हत्व काडलें आसा तें आमकां शिकयलें. त्या लागून हांव थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हांव जशेंता म्हज्या भुरग्यांची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजे भुरगे भायल्या गांवांत घोळटात. तांकां दोगांयकी आंगाची कुरूज एलर्जी आशिल्ली. कितले वखद केल्यारय गूण जायनासली. हांव मस्त खंती नासली. हांवें देवा कडेन मागलें. हांव प्रकाश ब्रदराचे दिसा 3 फावटी मागणें आयकतालीं. पूण म्हाका देवाचो भरवोसो आशिल्लो, खंडीत देव म्हज्या भुरग्यांक बरी भलायकी दितलो म्हूण. प्रकाश ब्रदराक हांवें पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांवें सदां रिपीट करनाशिल्लीं. आतां तांची एलर्जी पिडा कंप्लीट गूण जाल्या. देवाक अर्गां, सर्ग आनी संवसाराच्या धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी तांकां बरी भलायकी मागता. अर्गां तुका, वगळाप तुका सर्ग आनी संवसाराच्या धन्य देवा. अर्गां तुका जेजुराया, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, अर्गां तुमकां त्रिएक देवा.
मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हज्या धुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी धूव डिग्री फायनल इयरान शिकता. हांवें ताच्या एग्जामाक पेटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें जावन आसा. हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जनवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. तें आमी सदांच रिपीट करत आसलें हांव. आनी म्हज्या धुवेक 90% फावो जालें. देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, वगळाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.